वॉर्ड नंबर 5 स्मिता मयेकर वॉर्ड मेंबर. खूब ते काम पेंडींग आसलें, सरान आमकां खूब हेल्प केल्लो आसा, त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वॉर्ड नंबर 5 बाय स्मिता मयेकर खूब डेवलॉपमेंट करता ह्या वॉर्डान. तांचें हें काम खूब पेंडींग आसलें, पूण आमचो सगळ्यांच्या मंगाचो MLA बाबा ग्लेन सोजा तिकलो सदांच राजी आनी तयार डेवलॉपमेंट, बरें डेवलॉपमेंट, सस्टेनेबल डेवलॉपमेंट करपाक आमच्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएंसीन. सो ताणें तें काम फुडें व्हरोन आयज हें रिटेनिंग वॉलाचें काम आयज आमी सुरवात करता. त्या भायर आनी खूब कामां जावपाचीं आसात ह्या थोड्या दिसांनी. सो हांव ताका आमच्या आल्दोनच्या सगळ्यांच्या भाव भयणांच्या नांवान आल्दोना कॉन्स्टिट्युएंसीच्या पयले सद्या देव बरें करूं म्हूण मागता ताका. एक्चुली हें काम आयज आमी आतां नाल फुडलेलो आसा, कमेन्समेंट ऑफ वर्क. आनी लोकांची मागणी आसली की हो एक गांव आसा, पंदारी गांव, ब्युटिफूल विलेज, यू नो, आमचें ब्युटिफूल गांव आसा. आनी हांगा खुबशे आमचे लोक येतात ह्या रोडाचेर. हो पळय रोड ते पयशे जाल्यार एकदम नेरो आसा रोड असो. आनी हें काम मातशें भिरांत दोन गाडयो सुटपाक त्रास जाता खूब. त्या खातीर हें आमी एज रिटर्निंग वॉल आमी आतां नाल फोडलेलो आसा, जावन आसा ऑलमोस्ट अबावट 270 meters इन लेंथ आनी ऑलमोस्ट अबावट 2 meters इन हायट हें वॉल येतलें. तशेंच म्हजी मागणी आसा की कॉन्ट्रेक्टरा कडेन, हांगा कॉन्ट्रेक्टर जावन आसा दिगंबर कलंगकर, हें आमचें पर येता न्हू, त्या लायनीर मातशें तांच्यांनी त्या लायनीर मातशें आमी फुडें व्हरपाचें. आनी एटलीस्ट आमकां मातशी स्पेस मेळटली रोड वायडनींग करपाक, बिकॉज मातशें इट्स क्वायट अ डेंजरस सिट्युएशन हे वेन दर आर 2 vehicles मुवींग टू एंड फ्रो. सो माय रिक्वेस्ट इज दॅट आमच्या कॉन्ट्रेक्टरान हें बरें काम करचें, मेनटेन द क्वॉलिटी वर्क. आनी तशेंच हांगा ऑलरेडी आमकां वर्क ऑर्डर मेळ्ळें आसा, फूल हॉट मिक्सींग. आनी थोड्या दिसांनी हें काम बी सुरू जातलें, ऑलमोस्ट अबावट द ट्यून ऑफ 38 lakhs. सो ऑलरेडी साफ सफाई चालू आसा, क्लिनींग ऑफ द रोड. सो डॅट वर्क ऑल्सो वील कम एन्ड नाल फोडून आमी हॉट मिक्सींग काम थोड्या दिसांनी ऑलरेडी वर्क ऑर्डर मेळ्ळो बद्दल आमी तें करतले.